भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 180 आणि 100 दिसाची या सकाळीच्या वेळाची हे वर्ती भासोवणी ही जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार म्हणटा तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता आनी तुवें चलोंक जाय ती वाट आज हांव दाखयता. मनशान आपल्या फायद्या विशयान जायते आमकां शिकयला आनी आमचो फायदो आनी कोणें जोड घेतला जाल्यार देव तसो न्ही. देव विस्वासी काकूदार जावन आसा. देव तिदाळरी आमकां आपल्या फायद्याचे तो शिकयता. आज उतार म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 48:17 इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 28:8 वळी 17 अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर तुजो सडवणदार सर्वेस्पोर तुजो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव इस्रायलाचो पवित्र देव अशें आज म्हज्या लागीं आनी तुज्या लागीं म्हणटा की हांव सर्वेस्पोर तुजो देव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव आज तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. आज उतार म्हणटा की आमकां बोवापुरबायन तुवें चलोंक जाय त्या वाटेन तुका आज हांव चलयता. तुवें चलोंक जाय त्या वाटेन आज हांव तुका चलयता. मोगाचे न्हू एक घडीत ह्या मागण्या आराम करता आसतना तुमच्या मुखार हांव दवरता. फाटल्या वर्सांनी हे भाव बैला गांवान काम करतालो. सुमार 3-4 वर्सां हांव एक जागो पळोवन एक ल्हानशें घर बांदूंक तो चिंतालो जाल्यार जायतेच नातले. एक फावटी तो म्हणालो ब्रदर म्हाका जागो घेवंक जाय ल्हानशें घर बांदूंक जाय. हांवें जाल्यार आयिल्ल्या तशें वचून रिट्रीट कर आनी ताणें बऱ्या अपुरबायची रिट्रीट भाग घेतली. 4 दीस ताणें सुमया सांगत रावलो. सुमया सांगता 4 दीस आसतना सुमया लागीं ताणें उलयलो की सुमया म्हाका एक ल्हानसो जागो जाय आनी एक ल्हानशें घर बांदून तुवें म्हाका कुमोक करूंक जाय. ह्या जाग्याक तूंच म्हाका वाट दाखय. म्हज्या मोगाचेर 4 दीस रिट्रीट जाली. घरा गेलो एक एजंट ताका मेळ्ळो. तांचें उलोवणें जालें. एजंट म्हणलें म्हाका एक जागो जाय. एजंटान क्विकली म्हणलें की पळय हांगा ते बरो जागो आसा तो जागो घे. तो जागो घेतले वेळार आनीक 6 म्हयन्यांनी तुजो फायदो त्या जाग्यार जातालो.
तू कितें आस त्या जागेर ओमताय मुकल्या 6 म्हयने तूं बरें बीन ओमताले कित्याक इसाकाक देव म्हणटा की जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 20 आणि 6 22 वळी 12 आणि 13 म्हणटा ज्या प्रदेशात तूं बिवोमते त्या प्रदेशात त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी तूं उलोवतलोय तुज्या फायद्याचे इसाक हांव तुका सांगता आज 100 वांट्यांनी तूं उलोवताले कित्याक देवाचो आशिर्वाद इसाकाचेर आसलो 4 दीस रितीरेंत सोम्या सांगता बसल्या ह्या बाबाक देवाचो आशिर्वाद ताणें जोड घेवन ताणें जागो पळोवंक गेलो एजंट म्हणा लागलो की पळय तो जागो घे कित्याक म्हळ्यार आतां ल्हानसो रोड आसा मुकल्यान 107 म्हयन्यांनी ह्या 1 वर्सांनी तो रोड ब्रॉड जातलो आनी हांगा सिटी टायप जातली त्या खातीर तुजो फायदो तुवें तो जोड घे आनी ह्या काही जागो पळोवन बरो खुशी जाले मन येयले आनी जागे टोकन दिले इले चड उणेकन म्हणजे 1,70,000-80,000 ताणें जागो घेतलो जागो घेवन ताणें बुन्यादेक घाली आनी बैला गांवांत परतून तो आपल्या वावरा फाटी गेलो 1 वर्सा भितर तो रोड सगळो चेंज जावन रोड ब्रॉड जावंक लागलो आनी थोडी बरी सिटी टायप जावन बरी बरी दुकान आयली 1 वर्सा भितर म्हज्या मोगाची न्हू त्या जाग्याक सेन्सा वयर 1 लाख रुपये वाडोवंक सुरू जालें आज आमकां देवाची हे संवसाराचे विशयांत हांगा म्हणटा हांव संवसाराच्या गणिता विशयांत हांवें तुमकां कळयतलें कशें आपल्या फायद्याचे देवान ताका ताचो फायदो जोडूंक आदार एक रितीरेद्वारे 3 दीस सुम्या सांगला बसल्या द्वारे एक बरी वाट ताका देवान दाखयली आज हांगा आमकां उतार म्हणटा की सर्वेस्प तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्प तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता तुज्या फायद्याचे जेन्ना देवा लागीं बसताय देवा लागीं उलयताय देवाक शेअर करते देवा लागीं बसाबस करते देवाक तुजें काळीज दिताय सोम्या म्हज्या पार्टीन कोणूच ना हांव एकलोच कश्टांत आसा हांव एकलो स्ट्रगल उखलते आसा आज हांव सांपडलां म्हज्या पक्षान कोणूच ना म्हज्या आदाराक कोणूच ना सोम्या आज तूं म्हाका वाट दाखय देव तुज्या फायद्याचे तुका तो शिकयता आनी तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेर तो तुका चलोवन व्हरता कित्याक इसाया प्रवादी पुस्तकांत 45 वळी 2 आनी 3 म्हणटकीर हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता तुज्या मुखल्यान खंयची दोंगर आसूं दी खंयची अडकळ्यो आसूं दी खंयची उणेपण आसूं दी आज संवसाराचे बुलोवण्यात वरी खंयची कुतांत्र तुज्या जिवितान येवन तुका त्रास दिवं दी हांव तुजो देव तुका सोडयतलो तुवें सांगाता रावतलो आज उतार म्हणटा म्हज्या मोगाचेर आमकां साम चॅप्टर 116 वर्स 2 साम 116 वर्स 2 आमकां म्हणटा की आनी हांवें ताका उलो मारलो त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो आज आमच्या फायद्याचे आज आमी जोड घेवची जाल्यार आमी देवाक उलो मारूंक जाय आज जांफर कोणीय तुका फायदो जोड दिता म्हणला जांफर 4 लाख जाल्यार 8 लाख दिता म्हणला थंय उलो मारूंक वचनाका आज जांफरो 4 तुज्या हातान मेळचे परिस्थिती आसची नाय तूं 8 सोड तुवें दिल्ले 4 ते तुका मेळचे ना कितली भाव भयणी आज म्हज्या म्हाका 4 लाख घाल्ले 8 लाख जाता म्हणून कितल्या पटी आमी आशेन पयशे घाला जांफरो आसले बँकाचे फिक्स डेपॉझिट आसले काडून आमी दिला जांफरो लास्ट 4 लाख नासतना 1 लाख त्या व्यक्तींतल्यान पाटी मेळूं ना जांफरो आमकां कितली गणिता कितल्या लोकांच्या दोळ्यांतल्यान अशी दुकां आजय गळटे आसात आज म्हज्या मोगाचे न्हू देव चित्र म्हणटा की आमकां आनी हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो आज हर एका गरजेच्या वेळा कश्टाच्या वेळा अक्क तुज्या फायद्याची तुवें जोड घेवची जाल्यार तुजो फायदो तुज्या देवातान तुवें जोड घेवची कित्याक तुज्या फायद्याचे तो मात्र तुका शिकोवंक साध्य आसा शिवाय आनी कोणूच ह्या संवसारांत कोणीय तुका फायदो जोड दिता म्हणून आज कितल्या बाबड्यांक दुखाक कारण करून घालूं ना गी कितली बाबणी सुसायड करचे परिस्थिती नान गी कितले म्हण घरदार विकून भांगर शिकर विकून आज इल्लो फायदो मेळटा म्हणून पयशे थंय घालन सांपडो ना गी जांफरो भायल्या गांव येता म्हणून जांफरो आनी कितें करता म्हणून जांफरो बिजनेस जांफरो देवा लागीं आयिल्लो व्यक्ती हर एक दीस फायदो जोड घेवनूच वेता त्या खातीर सगळ्या कोड्यान कुसलो तो व्यक्ती समाजान ताका मान नातलो व्यक्ती ताका पळयता लोक धांवताले त्या व्यक्तीक जेजू मुखार तो आयलो सर पडलो दिमी मारी लागलो सोम्या जर तुजी खुशी आसा तर
म्हाका पिडेंत सुटका लाभूंक तुज्यान साध्य आसा. आज फायद्याचे तूं म्हाका जोड दितालो देव जावन आसाय. इतलेच सुम्या जर तो खुशी आसला म्हाका गुण कर. जेजून आपलो मोगासो हात त्या कोड्यान कुसरल्या त्या सांबड्याचे दवरलो. म्हाका खुशी आसा तूं निताळ आसा, तूं निताळ आसा. मोगाचे न्हू जेजूचे काळीज आज उदार जावन आसा. जेजूचे काळीज आज एक बुजवणेचे जावन आसा. जेजूचे काळीज दैवीक जावन आसा. जेजूचे काळीज विस्तार जावन आसा. आज हांगा परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 18 वर्स 6 म्हणटा. साम 18 वर्स 6 म्हणटा म्हज्या आकंतान सर्वेस्परान उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली. म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली. म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली. आज म्हजी बोब ताच्या कानाक पडटे आसा. आज ह्या सकाळच्या शनिवारच्या दिसा उलो मार तुज्या सुम्या. अर्धे वोर त्या सुम्या सांगाता खस कर. थोडो वेळ त्या सुम्या सांगाता खस कर. कित्याक आज कोणाकय उलो मारले वयस जाला तूं जावं फुरो तुवें काळीज दुसऱ्यान ओमतिलाय. तुवें सांगलें म्हजी हे कश्ट आसा, हे प्रॉब्लम्स आसा, अशें जाला, म्हज्या पुतान तशें केलां, म्हज्या घोवान अशें केलें, आज आमी दुबळीत जाल्यार हांव कश्ट पडलां. जावं फुरो तुवें कोणाकय तुजें काळीज ओमतिलाय या उक्तें केलाय. तांणी तुजो फायदो जोडून घेवन 4 जाणांक तुजें नांव पाड केलां. जावं फुरो सुम्याच्या मुखार हान्ना आयली आनी तिचे काळीज उक्ते करी लागली आनी म्हणा लागली सुम्या तुका कळीत आसा पिनेनान कितें म्हणलां म्हणून. तुका कळीत आसा हांव वांजडी म्हणून. तुका कळीत आसा हांव भुरगें ना म्हणून. तूं म्हजें काळीज जाणाय. तूं म्हजें काळीज जाणाय. तूं म्हाका वळखतलो देव. तूं म्हाका वळखतलो देव. तूं म्हाका वळखतलो देव. आज तुज्या मुखार मात्र म्हजें काळीज हांव उक्तें करूंक शकता. शिवाय एल्कायना मुखार न्हय, पिनेना मुखार न्हय, सिर्फ सुम्या तुज्या मुखार. न्हय एल्कायना मुखार, न्हय पिनेना मुखार. हांव म्हजें काळीज म्हाका रसल्या देवा तुज्या मुखार हांव उक्तें दवरता. तुज्या मुखार उक्तें करता. हान्नाचें काळीज देवान पळयलें. हान्नाच्या काळजाची दूख देवाक कळीस जाली. हान्नान फायदो जोडून घेतलो. म्हळ्यार सामुएल म्हणल्या एका प्रवादेक आपल्या गर्मान जल्म दिवची आवय जावन पावली. मगाचे न्हू ह्या शनिवाराच्या दिसा तसल्या देवाच्या पातळीन दवरया. तसल्या देवाचे अखंड भरोसो दवरया. तसल्या देवाचेर आज अखंड विश्वास दवरया. हाला नाका, थीर रावा आनी दैवीक सगत आमी अनुभव करून घ्या. आज उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 18 वर्स 6 परतून वाचया आमी. म्हज्या आकंतान सर्वेस्परान उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. आपल्या मंदिर हान्नान मंदिरान गेली आनी हाक बोब मारी लागली आनी दोळ्यान ते दुकां गळूंक लागली आनी देवान तिजो ताळो आयकलो. तिजो ताळो आयकलो. मगाचे न्हू आज सकाळीच्या वेळा आमचो जण एकल्यांचो हर एकले आज देवाची तर आयकतली. तुमचो ताळो आमचो तुजो आनी म्हजो देव आयकतलो. कित्याक ताणें आमकां रचला. ताच्या सर्वाची परसा आमी जावन आसा. आज आमकां कोणाकच तो सोडचो ना. ह्या गायनान देवाक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या. देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. सतानी ती जीव कागार दिता. जिविताचे वाटेक चलयता. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सतानी
ताच्या मोगा ताचो तोत्या उपकार ताचो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या गदादिव्या देण्या पासो ताच्या मोगा ताचो तोत्या उपकार ताचो बावड्या. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॅरनसान उलयतां. गेले ते विका मुगे भाव सा बरो बरो नासलोलो, जोऱ्यान सारको भाजतालो भाव मुगेलो. आनी मागीर ते बसीन कामां वयता आसतना तेका जीव बी कांय ना जावन तेका जायते प्रॉब्लेम जाले. तेका मागीर तेका तेशें ड्रिप्स लायले तेका जोऱ्यान तो सार हॉस्पिटलान व्हरून तेका ड्रिप्स लायले. तेका मागीर परतून कंपनी गेलो तेका जायना म्हणपा लागलो. मागीर सांजेर तेका हांवें कॉल केलो तेका. मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो आपल्याक जायना सारको जोऱ्यान सारको हें जाता सा होपडे हें जाता तेश कोन्न हें जाता तेका. मागीर हांवें पेटिशनाक आयलो, म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां देवाक जेजूच्या आदारान भाव मुगे आतां बरो जाता. थंडी आहा म्हाजें पूण जोर बिरी कांय ना, आतां म्हाजें बरो आसा. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तुमची मागणी फुडें वचून जेजू लागीं हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड, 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 प्रेज द लॉर्ड. हांव क्रुसीना घालती न्हू, हांव बॅरनसान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलोलें म्हज्या तितीनाच्या दोळ्यांक ऑपरेशन आसा म्हूण. मागीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. म्हज्या तितीनाचें नांव आंतोनेत घालदिनो. आयज ताचें ऑपरेशन जालां, बरे भाशेन जालां म्हूण देवाक आर्गांव आनी हांव दिन वाचतां. तेजे दोळ्याचें ऑपरेशन आनी देवाक हांव काळजान तान आर्गांव आनी दिन वाचतां. तेच पोरी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक आर्गांव दिन वाचतां आनी देवा लागीं हांव मागतां, जेजू लागीं मागतां तेंची हें देवाचें आराधना तेंचें ओदीक फुडें व्हरूंक आनी ओदीक बरे भाशेन जाल्या ओदीक फुडें मुखार आनी फुडें बरे भाशेन चलूंक देवान तांकां आर्गां दिल्या पुरोन मागतां. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक भलायकी मागतां आनी काळजांतान हांव दिन वाचतां. देवाक आर्गां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजूक आर्गां. पांच बासुणयो आमी जण उत्सार या हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुंस मुचे दायज, तुंस मुचे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुचे अद्रश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. कोडियाल जावन उलयता. आमच्या शेजारा बड्याक आयिल्लीं तांकां भुरगीं नासलीं. आतां ते हांव सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागतालीं. आतां 7 म्हयन्याचे गुरुवार देवाक आराधन वंदन जय जय. ब्रदर प्रकाशाक, पाद्र्यापांक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. I want to give the testimony of my husband, Mr. Vinay Dennis Pinto, who is 46 years old. He is a person suffering from renal failure and also undergoing dialysis thrice a week. Last week, during his visit to the hospital, a CT scan was done and it showed some blockage in the heart, which was further confirmed on 12th by angiogram. Since the block was 60%, doctor suggested us to go with angioplasty. As planned, on 14th, the procedure was to be conducted. And it was God's miracle. He was taken to the procedure room and within 10 minutes, doctors came out saying that there is no block. The block has been cleared. They even showed me the previous images as well as the new images which clearly showed the blocks had vanished.
It is just the grace of God, the miracle that God has done in our life. I just want to thank and praise my Lord for this biggest miracle. Since we were not in the favor of angioplasty due to his health issues, I thank and praise the Lord for this miracle in our life, and I also believe God will heal my husband completely, and I will come up with one more testimony. Amen. Jeremiah chapter 33 verse 3 म्हणटा की म्हाका उलो मार आज हांव तुका गुप्ती संगती कळीत करतलो. आज गुप्ती संगती कळीत करतलो. आमचो देव आमचो रस्ता आमचो पोसान आमच्या सांगात आसा. बापा तुका आमी आज सकाळचे अर्घ दिता आसतना आज म्हज्या फायद्याचे म्हाका शिकयतलो तूं देव जावन आसाय. आज जावं फुरो तुवें हात घालचें काम लुकसाणांत पडचें आसा जाल्यार जावं की पुरो आज सकाळचे तुज्या देवाक तूं उलो मार. तुज्या फायद्याची वाट तुजो देव तुका दाखोवन दितालो. आज जावं फुरो तूं कश्टान पडच्या परिस्थितीन आसय जाल्यार आज तुज्या देवा उलो मारशी वयसल्या तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते दाखोवन दितालो. सकाळचे उलो मारया त्या सुम्या बगाळा बापा. आज आमी मागता बापा आज विशेष ते मागता इस्रायलांत आसच्या जण एकल्या लोकां खातीर सगळ्या इस्रायल गांवां खातीर हर एका कुशिल्या गांवां खातीर मागता बापा. आज संजे झगडे झूज हे सगळे नापयस कर बापा. समाधान दितालो देव तूं जावन आसाय बापा. तूं आमचो धनी जावन आसाय बापा. तुका सगळे कळीत आसा बापा. बापा आज कितली बाबणी पार गांवांतून वचून त्या गांवांत काम करूंक गेलात बापा. लाखांनी रीण काण गेलात बापा. ती कश्ट जातात बापा. बापा आज तांचेर तुजी नदर लाय बापा. बापा तांच्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काड बापा. तांचे कश्ट परिहार करता आनी तांकां एक वाट दाखय बापा. बापा ह्या सगळ्या वायटाचो निवार म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता आसतना आयचे कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचो किमो आसा आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणीसा लास्ट स्टेजीर आसात कोणाक कामाच्या आज काम नासतना आसा एम्प्लॉयर ना आज वीजा मुक्ता ते आयला बापा हांच्या जण एकल्याचें दाय दाखय सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तशेंच आज मागता आमी भायर वता आसतना भितर येता आसतना आमकां राखून व्हर बापा. आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा बरी जाणवाय ताका दी बापा आनी बरें कार्य करून कोणी आज भायर सरता तांकां आशिर्वादीत कर. सगळ्या अवघड येतावन अनाहुत येतावन सगळ्या इरार येतावन बेजार येतावन हसकत येतावन आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्स केल्ले की अर्दे वोर कोणाकी तुज्याच घरा वेळ आसा विनवणी करूंक ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करा. आणखी जायते हजारांनी नंबर आमकां आयला कित्याक ही आमी 26 घंटे एक ग्रूप करता. राती 3 तावन 3:30 जाता 3:30 तावन 4 जाता 2 तावन 2:30 जाता 2:30 तावन 3 खंयचोय टायम तूं खंयचो डे एंड नायट 26 घंटे खंयचो टायम तुका अर्द घंटो मेळटा तो टायम तुजो ह्या 2 म्हयन्या खातीर अर्द घंटो टायम ह्या वॉट्सॅप तुजें नांव तुजो टायम हे 2 दाखल कर मागीर आमी तुमकां कॉन्टॅक्ट करता. देव तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट 18 तारीख ऑक्टोबराच्या सांजे 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर भुरग्यां खातीर एग्जामीच्या तरणाट्यां खातीर आनी गरजेवंत इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेजीन हे आउटरीच सांजे 7:30 ते 9 वरां पर्यंत आसतलें. कुर्ला होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्टान येया आनी सांगा एकामेकाक. तशेंच 19, 20, 21 ऑक्टोबरांत 19, 20, 21 ऑक्टोबरांत सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट 19, 20, 21 3 दिसाची रितीर आसतले. 3 दिसाची रितीर हांव आनी म्हजी एंटायर टीम. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 19 ब्रेस्तारा बँड्राय मागणें आसा हांगा दुसरे पाद्रा येताले आनी बँड्राय मागणें आसा हांगा टीम आसतले ते ती सुकाय नाकात. तशेंच 19 सांजे 6 वरां मिसाच्या उपरांत थंय रिती सुरू जातली. 20 आनी 21 तारखेर 20 आनी 21 7 o'clock मिसाच्या उपरांत ती रिती सुरू जातली. ते दयाकान येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या म्हाका 27, 28, 29 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालया सुकाय नाकात व्हडा संख्यान ह्या रिट्रीटेक या. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हांगा अनाउन्स केलें 21 ज्ञान आश्रम सकाळीं 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत एका दिसाचें आउटरीच आसा. एका दिसाचें आउटरीच सांजेर पार्क सायट आसा. तशेंच सकाळीं
9 वरां तो 4 वरां पर्यंत ज्ञान आश्रम इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोन्ही लँग्वेजीस आसतले विशेष आराधन अर्घ वाकणी मिसचे बलिदान सुकाय नाकात येया आनी ह्या रितीन ती भाग्या म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच 23 तारखेर 23, 24, 25 प्रति इन्फंट जीजस चर्च इन्फंट जीजस श्रायन बाळोक जेजूचे श्रायन जावन आसा मँगलोर बेकारना कट्टे म्हज्या मोगाचे न्हू 3 दीस व्हडा संख्येची वर्ती एक कन्वेन्शन त्या सुवात आसा केला कर्मलायट याजक आनी आमी त्या सुवातेर आसतले कर्मलायट याजक आनी आमी त्या सुवातेर आसतले म्हज्या मोगाचे हर एक वर्सा हे ह्यूज कन्वेन्शन ती मांडून हाडटात ह्या वर्सा रोमाकाराच्या पत्रांतले थोडे विशय आमी सांपावला रोमाकारा बरयल्या पत्राचे विशय त्या सुवात नियाळटली ह्या व्हडा संख्यान हे 3 दीस हजारो लोक तुमचे थंय मागतलो हजारो उपास करन आसा हजारो तुमची विनवणी करन आसा हे दैवी सगत तुम्ही जाणेकले अनुभव करया आनी तुमी ह्या कन्वेन्शन खातीर मागा आमेन परतच्या टेस्टमनी आयकुया हांव शिरवतान उलयतां फ्लेवी हांव म्हज्या पुताची आनी घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें साक्ष दिवंक गलायतेल्ल्या धन्य देवा लागीं बक्षाण्या मागतां जेजू लागीं बक्षाण्या मागतां पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताची ताका तेन्थांत री एग्जामाक बसूंक आसलें त्या बसून आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्लें ताका एक वर्ड ऑफ गॉड दिवंक ताणें ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदां रिपीट करनासलें हांव आनी ताणें री एग्जाम बांदली तातूंत तो बऱ्यान पास जालो आनी दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाची ताका डायबिटीसान ताचे गायक गूण जायनासले तांच्या पासून थंय हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदां रिपीट करनासलें हांव ताचो गाय आतां मस्त गूण जाला ही 2 साक्ष दिवंक दिता आनी धन्य देवाक अर्गां दिता आमकां मागिल्ले उपकार दिल्ल्या पासत तशेंच हांव मागतां ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक तांकां तांचे मिसांव आनीकी मुंदारसून वचूं दी बरी भलायकी तांकां देव दिवन दी म्हूण हांव मागतां अर्गां जेजू होगलाब जेजू महिमा जेजू अरदान जेजू हांव गल्फातान उलयतां म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनात आसले आतां म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जावन हांव आनी बाबा दोगांय घरा पावल्या आमचे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी त्या टिमाक हांव देव बरें करूं मागतां तशेंच तांचे वयर आनी ताच्या फॅमिली वयर देवाचे दाराल आशिर्वाद मागतां प्रेज यू जेजस थँक यू जेजस एडोर यू जेजस हांव कोड्याल जावन उलयतां 7 वर्सां जावन आमी घर बांदताल्या घराचें काम आमी जायनासलें 7 वरांचो बाकी उरलें 7 वरांत हांव ब्रदर प्रकाशाचें सक्रामेंताचें आराधन घरा भितर वचून आयकोन सुरू केलें ताज्या मागीर घराचें काम जालें घर व्हंकल जालें फेब्रुवारीच्या 19 आतां आमी नव्या घरांत रावल्या देवा जावन अर्गां आराधन वंदन जे ब्रदर प्रकाशाक आनी पाद्र्यापांक आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हजें नांव रनिशा हांव उडपीतान उलयतां ऑक्टोबर 5 तारखेर दनपरां सुमार 1 वरां सावन म्हाका मस्त तकली घुंवताली हांवें जेरेमाया 17:14 रिपीट करूंक सुरू केलें सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरी जातली आनी त्याच दिसा ब्रदर प्रकाशाची मुल्केंत रेतीर चलताली हांवें घरांत सावन सक्रामेता लागीं मागलें रेतीर अखेर जावच्या भितर म्हजी तकली घोळ संपूर्ण बरी कर देवा म्हूण देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी रेतीर अखेर जावच्या भितर तकली घोळ संपूर्ण बरी जाली ह्या उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी मुखल्या दिसांनी म्हाका बरी भलायकी फावो करतलो म्हूण बरवसतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया